वुई फॉर सांगेम फोरमाचेर आयज आमी रियलिटी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ली आसा माडेल प्रोजेक्टाची. आमी इतलेंच दाखोवपा खातीर आयल्या तुमी मतां मारपाचें आसा झेडपी इलेक्शनाक. सुभाषान भाशणाक कोट्यांचो प्रोजेक्ट तुमकां सांगला की आपणे हाडला. ट्युरिजमाचेर तेणें उलयलां की सांग्यार ट्युरिजमाक वाड जाल्या. खास हो प्रोजेक्ट आमी ह्याच खातीर दाखयता. भाटी पंचायतीक पयर सीएम आयिल्लो. सुभाषान एक नारो दिल्लो की भाटी पंचायत आनी उगे पंचायतीक इकॉनॉमी जनरेट जावपा खातीर माडेल प्रोजेक्ट तेणें हाडला. आनी आयज आमी रियलिटी दाखयता माडेल प्रोजेक्टाची. पळया, पयली सुवातेर झाडां वाडलेलीं तुमकां दिश्टी पडटा. ही एंट्रन्स आनी एंट्रन्स केले नंतर ह्या जाग्यार ट्युरिस्ट जे येतले तांकां कंट्रोल करपा खातीर ह्या जाग्यार सिक्युरिटी रावपाची आसले. ह्या खातीर हें कॅबिन तयार केलां. जो वाठार तुमी पळयता ह्या जाग्यार सगळ्याक सुभाषान आंब्याची कलमां लायिल्लीं. ज्या आंब्याच्या कलमाच्या सकयल बसून सावळी घेवपाची. ही वाट जी पॅसेज तुमकां दिसता पेवर्स घालून ट्युरिस्टाक ह्या माडेल प्रोजेक्टाक भितर वचपा खातीर ही केल्ली वाट पळया तुमी कितली निवळसाण आसा. सुभाष आमदारा वयल्यान मिनिस्टर जालो पूण सुभाषाचो माडेल प्रोजेक्ट आयज झक मारता. तुमकां आमी हीच रियलिटी दाखयता. सुभाषाची भाशणां तुमी आयकलीं जाल्यार तुमकां डेव्हलपमेंटाचेर कोट्याचेर कोटी सांग्या खातीर तेणें हाडलेले उलोवन दाखयतना तें आमकां आयकपाक मेळटा. पूण रियलिटी पळया, सुभाष सांग्या खातीर कितें करता तें. सुभाषान हांगा नाल्ल फोडलो, कोट्याचो प्रोजेक्ट, पूण एक सुद्दां झाड सुभाषान म्हाका दिसता ह्या 3.5 वर्सांक निवळसाण करपा खातीर मारलेलेंच ना. कित्याक मारतलो? इनकम्प्लीट प्रोजेक्ट. कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन नाल्ल फोडलो, मागीर कितें? पळया तुमी सुभाषाचें हें स्वप्न माडेल प्रोजेक्ट. पळया तुमकां दिसता ती रियलिटी. आनी हेच उदकाक सुभाष बोटींग करपाचें आशिल्लो. सगळें आमच्या टॅक्स पेयराचे पयशांनी ही अर्दुकुटी कामां बंद पडलेली आसा. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणलां हो सांग्या वयलो मॉडल. प्रोजेक्ट हाडप, नाल्ल फोडप आनी लोकां खातीर कांय ना. सेल्फ डेव्हलपमेंट, इकॉनॉमी आपल्याची जनरेट जावपाक जाय ह्या खातीर प्रोजेक्ट हाडप. ह्या खातीर आमी तुमच्या नदरेक हो प्रोजेक्ट हाडला. विचार करा. नमस्कार. आमी सांग्या वयली उदरगत घेवन आयिल्ले आसा. सांग्यार खंय ट्युरिजम वाडपाक जाय. उगी पंचायत आनी भाटी पंचायत ह्या पंचायतीक रेव्हेन्यू जनरेट करपा खातीर सुभाष फळदेसायान मनोहर पर्रीकराचो गव्हर्मेंटा तेन्ना हो माडेल प्रोजेक्ट हाडलो. ही एंट्रन्स आनी आमी तुमकां दाखोवपाक आयल्या की माडेल प्रोजेक्ट सुभाष फळदेसायचें स्वप्न कितें. जशें आमी कॅमेरा घुंवडायतलो तुमकां दिसतलें की एक कुड्डे जो गांव रिहॅबिलेट जालो थंय साकून उदक जे साळावले डॅमाक येवपाक लागलें. हो साळावले डॅमाचें उदक पावसाक हें उदक भरता आनी गिमाक सुद्दां तुमकां दिसतलें की उदक आसा. सुभाष फळदेसायचो प्रोजेक्ट कितें हें आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. जे कोण ट्युरिस्ट गोंयचे किंवा गोंय भायले, आमी खास करून पेडणे, पणजे, म्हापसा, वास्को हीच एरिया उलोवया किंवा काणकोण, जे ट्युरिस्ट सांग्या भितर येतले तेणी खंय हांगा हो जो तुमकां एरिया दिसता आतां सगळें जंगल एरिया जाल्लें आसा. येवपाक सुद्दां भंय आसा. पयशे आमचे लागले. पूण ह्या एरियांनी तेणें आंब्याची कलमां घातलीं आनी ती कलमां वाडली नंतर जे कोण ट्युरिस्ट येता तांकां सावळी मेळपाची. ह्या सायडीच्यान जितलें तुमकां दिसता की हे जी लायन आसा थंय सोलर लायटी घातल्यो कित्याक हांगा उजवाड पडपा खातीर. जसो आमी ट्युरिजम वाडपा खातीर खंयचोय प्रोजेक्ट आयले नंतर तेजेर मागीर आनी तेजी ब्युटिफिकेशन करपाक जाय की ट्युरिजम वाडपा खातीर. पूण सुभाष फळदेसायचो प्रोजेक्ट उरपाटो जालो. कॉन्ट्रॅक्टराक ज्या तरेन उजगाडटा जे आमी म्हणटा की नाल्ल फोडप, हे खंयच्याय प्रोजेक्टाक सुरवात नाल्ल फोडलो. सुभाष फळदेसायक कितें मेळपाचें तें बॉक्सांनी हलवा पेडे सगळें मेळ्ळें. पूण सांग्यार ज्या तरेन ट्युरिजम वाडपाक जाय, उगे आनी भाटी ही पंचायतीक इको ट्युरिजम किंवा आमी जें म्हणटा की इन्कम सोर्स लोकांचो वाडपाक जाय ह्या खातीर हो प्रोजेक्ट. लोकांनी खंय हांगा येवपाचें आनी ह्या उदकाक सुभाष फळदेसायच्या स्वप्ना प्रमाणे हांगा बोटींग जावपाचें. आतां जेन्ना बोटींग जाली नंतर ट्युरिस्ट येतले, पयशेय मेळटले, रेव्हेन्यू वाडटलो. पूण मदींच एक अनेक सूर धरलो की हांगा चलये आनी चेडे येवन खंय मोग करपाक लागले. ह्या खातीर
डेप्युटी कलेक्टराक सांगून आनी गेटीर लॉकय मारले, सिक्युरिटी घातले. पण आमी आयज खास करून सुभाष फळदेसायक सांगपाक सोदता, आतां झेडपीच्या इलेक्शनाची मिटींग पयर तुमी सीएमाक हांगा हाडलो भाटी पंचायतीक आनी नारे दिले की भुरग्यांचे जॉब, इको ट्युरिजम, बाकीचे इतर ज्यो सांग्या खातीर जितलेय डेव्हलपमेंट आमी करपाक मुखार सरल्या. झेडपी इलेक्शनाक जो कॅन्डिडेट जिखतलो ताका म्हाका दिसता खंयचेय प्रश्न जे आसा की डॅमाचे, सालावले धरणाचे किंवा संजीवनी फॅक्टरीचे, मागीर टायगर रिजोर्ट, हे जे प्रश्न आसा किंवा म्हजें घर स्कीम, हे झेडपी इलेक्शनाचो विनींग कॅन्डिडेट आनी हितून भितर कांयच म्हाका दिसता त्या जिखली नंतर ते सॉल्व करतले अशें ना. पूण सुभाष फळदेसाय नारो धरलो की तुमी हो झेडपी कॅन्डिडेट जिखून दिवपाकच जाय. सीएमाच्या तोंडांतल्यान सुद्दां हीच उतरां आयलीं की झेडपी कॅन्डिडेट समज जिखलो जाल्यार तुमची सगळीं कामां जातलीं. ही फटिंगपणां जेन्ना सांग्या वयल्या लोकांक 5 पंचायतींतले सांगलें की फक्त मतां खातीर आमी सुभाष फळदेसायक विचारतले की इको ट्युरिजम नेत्रावळीक तूं उलयता की लोकांची इकॉनॉमी वाडपा खातीर आमी माडेल हो प्रोजेक्ट कितले फावटी तुज्या नजरेक हाडलो की पयशे जे लायल्ले ते कितें जाले, कोण कॉन्ट्रॅक्टर हो प्रोजेक्ट इनकम्प्लीट कित्याक लागून पडलो, फॉरेस्टान हाडयलो काय WRDन हाडयलो. जेन्ना तुमी इतले कोट्यांचे प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार फॉरेस्टाची परमिशन घेतले आसतले किंवा WRDचे परमिशन घेतले आसतले. सो हाडयले कोणे हे उत्तर सांगेचे जनतेक जाय. आतां तूं म्हणटा की सांग्यार डेव्हलपमेंट जातलें, सांग्यार इको ट्युरिजम वाडटलें, सांग्यार ट्युरिजम वाडटलें. आयज आमी तुका हो प्रश्न विचारता की लोक मतां मारपाचे आसा की हो प्रोजेक्ट कित्याक लागून बाब सुभाष उरलो हे तरी लोकांच्या नजरेक हाड. सीएमाक आयिल्लो, सीएमाक सांगून तुवें म्हजें घर बाकीचे इतर सगळें सांगून सोडलें. म्हजें घर सांग्या वयलें अजून म्हाका दिसता हांव नेत्रावळी रावतां, अजून सुद्दां एक घर कोणाचें डेमोलिशन जाल्लें कायद्याचे अंडर. तूं म्हणटा की आमी तुमच्या घरा नांवार करून दितले. ह्यो ज्यो तुमी आयज मतां खातीर काणयो सांगपाक लागल्या, आमकां जाय इन्कम सोर्स. मायनींग बंद पडलां, दुधाचें उत्पन्न आमी डावन जाल्लें आसा, संजीवनी आयज बंद पडलेली आसा. ह्या खातीर सांगे पयलीं म्हणटना इको ट्युरिजम आनी ट्युरिजमा खातीर पयलीं वता. सो माडेल हो प्रोजेक्ट जे तुजें स्वप्न आसलें, ज्या तरेन तुवें म्हणलें की बोटींग करपाचें, विविध तुवें सांगलें आनी पयशे पास करून हाडले. सो आयज आमी प्रश्न होच विचारतलो, कितें जालें सुभाष फळदेसाय, हो प्रोजेक्ट कित्याक बंद पडलो? अडचणी आसा, पयशे ना जाले, प्रोजेक्ट कोणें नाका म्हणलो, सगळें तुजोच सरकार, तुजोच गव्हर्मेंट, सगळीं इंजिनां तुजीच. कोणें हे प्रोजेक्टाचेर आड करपाक नाका म्हण कोणें बंधन हाडलें हें तरी लोकांक समजाय मरे. सुभाषाचो मॉडेल प्रोजेक्ट आयज मायनीचो रस्तो जाला पळय, पेवर्स गायब. पूण सुभाष म्हणटा की आपूण कोठ्याचो हांगा प्रोजेक्ट हाडलो सांग्या वयले इको ट्युरिजम किंवा ट्युरिजम वाडोवपा खातीर. जे आमी आयज रियलिटी पळयल्या, हें धूल ज्या तरेन सुभाषान मायनीचेर पयसो केलो, म्हाका दिसता सुभाषाक ह्या प्रोजेक्टा बद्दल कांयच पडलेलें ना. एक आमदार, एक मिनिस्टर जावन सुभाषान हाडलेलेंच प्रोजेक्ट, सुभाषान मुखार ती कामां मुखार व्हरपाची कापस्ताद ना. ह्या खातीर आमी नजरेक हाडटा सांगेकारांच्या की कळपा खातीर सुभाष म्हणटा कितें. ह्या सुभाषान हांगा घातलेलो पयलो खांबो, ज्या खातीर लायट पेटपाक जाय आनी रातचो उजवाड पडपाक जाय. सुभाषान जे ट्युरिजम हाडलो त्या खातीर हो घातलेलो दुसरो खांबो, पायप गायब, लायट गायब. सुभाषान हो घातलेलो लायटीचो तिसरो खांबो. पळया तुमी परिस्थिती, फावंडेशन इतलेंच उरलां, पायप गायब, लायट गायब. सुभाषान हो घातलेलो 5वो खांबो, हांगा फावंडेशन इतलें उरलां, लोखणा सकत पायप काडून व्हेलें. सुभाषान घातलेलो हो 6वो खांबो. पळया तुमी, लायट गायब, पायप गायब. अशे तरेन आमी दुसरी सायडीच्यान येतले. हे एंट्रन्स हो पार्ट सुभाषान केल्लो लोकांक येवपा खातीर. जे ट्युरिजम तेणें हाडलेलें, हो पळय हो झाडाक लिपला, हांगा पायप गायब आनी लायट गायब. सुभाषान घातलेलो हो 8वो खांबो, पळया पायप गायब, लायट गायब. आनी अशें करता करता ही सगळी सुभाषाची एंट्री, जी ट्युरिजम वाडोवपा खातीर, उजवाड पडपा खातीर घातलेले खांबे, हो 9वो खांबो, पायप गायब, लायट गायब. सो अशें करून आमी सुभाषाचो प्रोजेक्ट जो आसा, जें स्वप्न आसा, हें आयज तुमकां दाखोवपा खातीर हांगा आयले आसा. पळय हो 10वो खांबो, पायप गायब, लायट गायब. आनी हो मुखार 11वो खांबो, ज्या जाग्यार सुभाषान लोकां खातीर उजवाड दिल्लें पळय, पायप गायब, लायट गायब. अशें करून सुभाषाचें हें स्वप्न आमी आयज कॅमेरा मुखार हाडलां. पळया तुमी, ह्या जाग्यार जे कोण ट्युरिस्ट येता तांकां एंट्री करपा खातीर हांगा जे सिक्युरिटी दवरले वता, तेंचे खातीर हे उबारलेले बारीकशे रूम तुमकां दिसता. आनी अशें करून आमी सुभाषाचो प्रोजेक्ट तुमच्या नजरेक हाडला. ही पळय ही गेट,
करोडाचो मॉडेल प्रोजेक्ट हे सगळें सुभाषाचें स्वप्न आयज भंगार जालां. आनी सुभाष म्हणटा की सांग्या खातीर सुभाषान कितलेशे कोटी खोट्यांचे प्रोजेक्ट हाडले आनी लोकांक तेंचे डे टू डे जे लायफ आसा तितूंत खंय ट्युरिस्टां वयल्यान खंय इकॉनॉमी जनरेट जाली. आनी ह्या तरेन आमी हें सगळें दाखयल्लें आसा तुमकां. की हो प्रोजेक्ट बंद कित्याक पडलो सुभाष फळदेसाय. आयज आमकां म्हणपाक पडटा की हांगा नाल्ल फोडलो, पेडे बर्फ्यो वाटल्यो आनी हितूंतलें जें कितें मेळ्ळें मलाई सुभाषान आपल्या जे सेल्फ डेव्हलपमेंटा खातीर यूज केलें काय कितें, जे करोडपती आयज सुभाष जावन मिरवता अशा लोकांच्या तोंडांतल्यान येता उतरां. पूण हो पयसो सुभाष गेलो खंय? कोण कॉन्ट्रॅक्टरान काम समज अर्दकुटी सोडलें जाल्यार तुमी तेजेर कित्याक बंधन हाडलेलें ना? विचारपूस कित्याक केल्ली ना? एकूच म्हणपाक पडटा, सुभाष आयज सांग्या वयल्या लोकांक काणयो सांगता. फक्त काणयो सांगप. आमी ज्यो कोल्याच्यो काणयो आयकल्ल्यो पळय, कोल्यान घर बांदलें, पावस पडलो, उडून गेले, ह्यो काणयो आयज सुभाष सांग्यार सांगपाक लागून. ह्याच खातीर आमी म्हणटा की सांगेकारां जागृत जाया. सुभाषाची गुंडागर्दी तरी आमी पयल्याच, पूण ज्या तरेन प्रोजेक्ट हाडून जे आमी आत्ताच तुमकां दाखयलां, हें रान जाल्लें आसा. हे मुखार जे आमी पळयता हे ट्युरिस्टांक खंय येवपा वचपाची सुवात. हांगासान ट्युरिस्ट येवपाचे, ते सायडीच्यान भोंवपाचे आनी हे सगळे आमराई म्हणल्यार कलमाच कलमां आंब्याची. एक सुद्दां कलम दिसना मरे सुभाष. एक सुद्दां आंब्याचे कलम ह्या जाग्यार दिसना. कोणे मारली? चोरली काय कोणे व्हेली? आतां तुमी इतले तुमचो सरकार, तुमचेच पोलीस स्टेशनार, तुमचे सगळे डेप्युटी कलेक्टर, सो हांगा जी चोरली किंवा मोडली ते कोणे? हेजे जबाब जाय. आतां तूं म्हणटलो की मदीं आपूण आमदारकी ना, मदीं प्रसाद आसलो. सो आयज आमी तुका विचारता, तुजें जें स्वप्न तुवें सांग्यार हाडलेलें हें कंटिन्यू प्रोसेसाक आसा. समज स्वप्न 4 वर्सां खातीर 5 वर्सां खातीर प्रसादान समज हें स्वप्न तुजें पुरें केल्लें ना जाल्यार तुका आतां कोणे आडयला? सो आमी इतलेंच सांगता सांगेकारांक, सुभाष फक्त प्रोजेक्ट हाडटा, कॉन्ट्रॅक्टर हाडून नाल्ल फोडप आनी मागीर गायब जावप ही सुभाषाची स्टायल आसा. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणटा की जागृत जाया. आवलेच्या डॅमाक ह्याच उदकांत खंय सुभाष बोटींग करपा आसलो. हांगा बोटींग केले नंतर इकॉनॉमी जनरेट जावपाची आसली, पूण उदक थंयच आसा आनी केल्लो प्रोजेक्ट थंयच आसा, पूण सुभाषाच्यो बोट्यो आयज गायब जाल्या. ह्या खातीर आमी रियलिटी मॉडेल ह्या प्रोजेक्टाचेर घेवन आयिल्ले आसा. कितले कोटी हांगा लागले आनी कितले कोटी हे टॅक्स पेयरांचे विनाकारण बरबाद जाले हेजे आन्सर सरकारा कडल्यान जाय आनी सुभाष फळदेसाया कडल्यान जाय. टॅक्स पेयरांचो पयसो हो समज खंयच्या कॉलेजी खातीर लायल्लो जाल्यार आमची भुरगीं शिकून म्हाका दिसता तांकां मुखाल्लें आपलें फ्युचर घडोवपा खातीर बरें योगदान जाता आशिल्लें. सुभाषाचें स्वप्न आयज करप्शनाचें एक हब जाल्लें आसा. आनी